आगेवून पेद्रूचे पयले चिटेवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी. आमची ताणें व्हड काकलूत केली. जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत करून ताणें आमकां नवो जल्म दिलो आनी आपलीं भुरगीं केलीं. असो आमकां जिवो बरवसो दिलो आनी एका दायजाची बासावणी केली. हें दायज म्हणल्यार पाड जावं नजो तसलें, सारकें निश्कळोंक, कदींच भावना तसलें, कित्याक तें तुमकां स्वर्गार सांबाळून दवरलां. तयार केल्ली सोडवण निमाण्या काळार उगडावपी जायसर तुमच्या भावार्था वरवीं देवाची पदवी तुमकां बाळगून दवरतली. मातसो वगत जिन्साचे उपद्र भोगचे पडले जाल्यारूय तातूंत तुमी संतोशान मुरगळटल्यात. हे पोरी, जशें विनाशी भांगार कसाक लावून तपासतात, तशें तुमच्या भावार्थाचें अदीक उंच मोल गमून येतलें आनी जेन्ना जेजू क्रिस्त दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमकां वाखाणणी, व्हडवीक आनी मान मेळटली. तुमी ताका पळोवंक ना, तरी तुमी ताचो मोग करतात. आजून ताका पळयनासतना ताचेर विस्वास दवरतात देखून उतरां वर्त्या आनी मोहिमेन भरलोल्या संतोशान तुमी मुरगळटात. आनी तुमच्या भावार्थांतलें उपजता तें तुमचें तारण तुमकां मेळटलें. सर्वेस्पराचें उतर. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, तोमास म्हाका पळय देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळयनासतना विस्वास दवरतात तीं खरेंच सुभागी. सर्वेस्पराक जय.